खेरीत भाशेन मागूंक लायला कॉन्सी फेर्नांडीस मडगांवांतल्यान सिस्टर मिजिया मिनेझीस पिलाची सिस्टर एडिसन कार्वालो हाचे पेकोणी पासत ट्रिजा फेर्नांडीस पोंबुरपातान असामशन फुर्तादो सेरावतान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया येशू क्रिस्ताची कृपा तेबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज ब्रेस्तार पात्रांगलाक भेटिल्लो दीस. सगळ्या ताच्या भक्तां खातीर मागूंक उपकार मेळ्ळ्यात देखून दिनबासूंक. त्याच बराबर आयज पवित्र सभा बागयोंद जुआंव बातिस्ताची जल्माची परब. पवित्र सभा फकत तेगूच जाणांची जल्माची परब समारंभता. जेजूची, आंकवारमारीची आनी जुआंव बातिस्ताची. तर आयज करीत भाशेन ही परब समारंभताना जुआंव बातिस्ता भाशेन आमी पवित्र स्नान घेवन प्रभादी कोशी अदीक करून हे मारेकार पिडेच्या काळांत बोरव्यासाचो ताळो, दिराचो ताळो, बाबार्थाचो ताळो आनी साक्षी क्रिस्तांव जिविताचो आमी जावंक मानियाबो तागनेलाक आनी बागयोंद जुआंव बातिस्ताक फुडें घालून आमी ह्या मिसांतल्यान मागुया. आनी मिसांत बांटो घेवन केरीत भाशेन आमचे अस्कोताय आमची पातकां आमी ओळखून घेवया बाबार्थान आनी मोगान हे मिसांत बांटो घेवंक. दूख धरून आमी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी स्वर पददार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उचारून सांगता. मनान चितूरान तोंडार उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमचे सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पददार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. स्वर पदवीदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका बाकाणटा. सुमिया येशू क्रिस्ता बापाचे एकलेच पुताक सुमिया देवा देवाचे शिळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देव बापाचे मोहिमेंत येशू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासायलोल्या सर्वणाराक घेवंक तुजे पोरशेक तयार करचे खातीर बागयोंद जुआंक तुवें उपजयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोरोणारा जेसूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोष जोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्या सवे
एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक Amen. Zamiast powodzenia uspokoję łatwo. Joano, może ajkudia, pójście do panu, makacitia. A co podziady, sobie skoro makakują. Może abuja, ustępsu, tanie mapa, może dawa, utopieniu. To sobie zato, tanie łodzi, utopieniu. Ani आपल्या हाताचे साधू बापा होईल तारे बापा वाजवायला वाहनासारखं केलं आणि आपल्या पोते तिथून धोवलं तारे बापा म्हणतो तू मोजून चालतो तू मामा गोंडी टाकतोय तू असं चिंता Babulo, Vishwaswami, Samoji, Torino. Turiastana, Sobesu, Mojeku, Sambalkano. Anu, Devajavana, Afri, Mojina. Sobeswaja, Toyamula, Makamano. Mojeku, Mulia, Mojekus. Habitaji, Sevapolo, Jacoban, Tajishi, Totuhari, Israel Country, Lokiataka, Ekaiko, Moja Apujakusia, Sobeskora, Maka Alu. Turbo Sobesko, Maka Alu. Ture Sevapolo, Krona, Jacobochi, Kunaroya, Uzoya, Krona. Israelच्या उंबरवरचा तुझ्या पावना वितुमीच्या सीमापया मोजी सोडवून आमचे पती हांव तुका राष्ट्राचो उजवा करतलो देवाचे उतर देवाचे बोड उपकार देवाचे उतर आमचा जागा जातलो तुवें म्हाका उजवायलो हांव तुका दिवसना तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका 3 वाजता Sorgesora, tuve mozo naw घेतला. तू म्हाका कळयताय. हांव केन्ना वचना आनी केन्ना वयना तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतून चिंतना पयस रावन म्हाका आनी. हांव चुकतां कित्याक करता तें तूं पळयता. सगळ्यो म्हज्यो परयो तूं तुजे मुखार उक्त्यो. साबा तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका 3 वाजता साद्याक जागो म्हजी तूं तुवें वयलाय म्हज्या बापूच्या कुसऱ्यान तुवें म्हाका म्हणलाय म्हजें सोय म्हळ्यार एक गजाल सगळीं तुजी कर्तुत्वां म्हज्यापाचीं ताचे खातीर तुका देवास्तां साबा तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका 3 वाजता म्हाका मदीं आकांतले केन्ना आनी भुरगेचे कुटुंबाक म्हजी बडबडी केन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण करूंक आसली म्हजी प्रकृतीचें कांयच तुका उबीक नासलें जागो तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका 3 वाजता दोन दुतांच्या इतिहासातल्या वाचो पावलू पडली तांचो राजा जावन देवान दाऊदाक उजळलो आनी ताचे विशीं प्रवादी उरले म्हज्या काळजासारको म्हाका जेसूचो पूत दावीद मेळ्ळा सगळ्यो म्हज्यो खोशयो तो करतलो आपले पासावे
इस्रायलाचे पोचे जिवीत बदलपाचे स्नान परवडले तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपल्या जिविताचे काम सोंपोवच्या वेळार जुवावान म्हणलें, तुमी चिंतता तो हांव म्हजे फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वाड्याच्यो वात्यो सोडून म्हाका पावना. म्हज्या भावा भयणीनो, अब्राहमाचे कुळाची पुतादुआनो आनी तुमचे मोटे देवा पियेंतल्यांनो हांव सोडवण्याच्यो निरो देवान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Soy salves mora, soy salves mora, soy salves mora. Devaci undorai kodati, Tisubagi, Aitaci koshi patati. Subagi, soy salves mora, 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 soy salves mora. तुमचे सवे आसूं. Moima tuka somia. Elizabeth posut założy swoje, ale tutaj rozumiem. Dewa wyczytali, urdoje dakują mocniej. Tici sezar samai sumikali, tika pati. 8व्या दिवसा बाळकाची सुरुवात करून लागली आणि त्याच्या बापाच्या नावाप्रमाणे झकारियास म्हणून त्याला नाव म्हणून सोडलं. पुढच्या वयू उद्वार घालून मोडले ना ताका जुवाव म्हणून नाव करून जालें आनी ताणें तिका सांगलें, तुज्या घरांत ह्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव घालूचें काय म्हूण ताचे बापायची कुशीक सोदून काडून तांणी बापाय कडेन पूर्व करून विचारलें आनी ताणें थोडी मागून घेवन तिचेर दवरलें. ताचें नांव जुवाव आनी सगळीं रोज जाता. तेच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाचें तुस करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्याक भिरांत लागली आनी सुर्याच्या आख्या गौरी मुळकांत त्यो गौऱ्यो घासल्यो आनी आयकताल्यांनी त्यो आख्या मनाक वेगळो उडयलो. भुरगो कसलो उखलोसो दिसता आनी कोणेंच देवाचो हात ताचे सुद्दां आसलो आनी बाळूक काडटा काडटा न्हीद तो कोण जायत गेलो. इस्रायलाक सगळे माजार दिश्टी कोडणेर धोरणांत घालो. जेजू क्रिस्ताचे सुखवाचो Wakani tuka Krista. प्रितीच्या बाबा भगिनो, आयच्या शुभवर्तमानांत आमी विनंतीच आयकला. झकारियासाचो दाडो ओंड आनी ताचो पूत जो येवसर वचचो ताचो दाडो कित्याक ओंड जालो हाचो सदां उणें प्रभाताचो आसलो. जेन्ना दुतान ताका खबर दिली, जाणटे विनायले तांगेर भुरगो जावचो आसा ताका सोदून कोडीत घालो आनी कुणाक कशी ताची जीब धरली आनी तो वचलो.
Quando da costinha, या विषयी पुराणाचा झकारिया चताडा भरून जातो तो जालो तांचो पूत जुआव जेजूची वाट तयार केली जल्मलो एक तारा बसो आनी तेन्ना ताची जीव सुटली अशें जालें गोश्टी प्रितीच्या बाबा भयणीनो जीव सुटता कित्याक एक ताळो सोडलो आनी तोच तो ताळो ओरड्यान सादवतालो पोत्तून सर्वनार जेजूची वाट सोग्याची वाट जिवीत बोलतात जिवीत गवसोनात आमचो सर्वनार येवचो आईचा सर्वनाम जो बापासाचे सर्वोच्च दीस हो सकाळचा एक प्रभावी जणे जेजू बोला शिदा वामी गोयता निमाणी कशी वाट पळयता आमच्या सर्वांच्या इतिहासांत हो प्रभावी महत्वाचो ताचो काळ परतून हेच सांगता लोकांक मोन बोलतात पिरायचे गोंयांत आनी थंय सर्वनार येवचो आयच्या पयल्या वाचपाक अमेरिका इस्रायल्स प्रभावी चाकराचे गीत आनी होच जुआव एक झांपर कसो ताचो निमणो रस्तो वाट दुसऱ्या वाचपांत दोन मुद्द्याच्या इतिहासांत आमी आयकलां जुआवान एक ल्हानवी खायेचो मनीस कांते खायेचो मनीस प्रमादी जावनूय कांतेपणान तोच म्हणटा जेन्ना ताचे लागीं कोणें विचारलें तूं सर्वनार येवचो आसलो आनी तो म्हणटा पूण हांव फकत एक थाळो ओरड्यान वाट तयार करता आनी म्हाका आबोना ह्या सोग्याची पांयाची बारी देखून दवरून इतलो कांते खायचो प्रितीच्या बाबा भयणीनो जेजूच्या जल्मांत आनी जुआवाच्या जल्मांत एक सुदीक आसा दोगांयचे जल्म वचोऱ्याचे जल्म जुआव वातीस जाणटे पिरायेर पावयल्या बाबायचो जल्म आनी जेजू तेगे तरणाट्याचे भगत पावलो तांच्या कडेन समोर नासतना ही जावन आसा तांच्या जल्माची कहाणी प्रितीच्या बाबा भयणीनो जुआव बातिस्ता भाशेन आमी पवित्र स्नाना मदीं आमी धरला आनी होच हो वगेरे कहाणी आमच्या सगळ्यांच्या जावन आसा आमी पवित्रेचो एके भाशेन आवाज एक ताळो जेन्ना पवित्रेत दूख येता कश्ट येता तेन्ना एका पिरायेन अशें आमी दोन एकेक बडबशाचो धीराचो बाबार्थाचो जेजू साक्षी दिता तसो आमी ताळो आसा जेजू पयलीं आसा जे पयलीं वापस दवरिचे झुजलो स्वता खातीर मेलो तेच भाशेन आमचे दोन एकेकाचे कार्य आसा की आमी अपर्ण ताळो आसा स्वताचो बोलितीचेर झूज दवरून आयज एक भाशेन जो पाकिस्तानच्या दोन दिवसांनी ताचे देखील ताचे स्वतंत्र आपल्या मार्गान आमी आमच्या जिविताची अनुसरण करून जेजू जेन्ना दुसरे पावलो आमच्या खासगी जिवितांत आनी आख्या संवसाराच्या शेवटाक तेन्ना आमी थंय
आयज ब्रेस्तार मान्यावंत आपल्याला 24 मान्यावंत आपल्याला एक कोण काढावा सजावून आपल्या जिवितामध्ये आणि पवित्र देवाच्या बुद्धीन गुणान परवडले आमकां एक जावन आसा आमचो एक काळो आयज देवून करून तेच बोडान आमी आमचे क्रिस्ती जिवीत अरे बाबाय कशें जेजू आमचे बराबर घेवन वचून त्या दिसांतल्यान वडाय आनी व्हड आयज दोबाजीक परब देखून आमी सगळीं सत मानता उचारुया सत मानता देवाक स्वर पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळो आंकवार मारिताय जल्मलो पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो स्वर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुदीक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा स्नान दातारा भाग्यवंत जुवान संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो. हे स्नान दाताराचो जल्म सोंतसून समोरून त्याच निश्कळंक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां अदीक निर्मळ कोड आनी आमचे उदेशी तो दुलोब मेंढरो जेजू सर मनशांचो एकलोच सोरवणार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा स्वर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा स्वर्ग काणी आनी स्वर्गदाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेचे कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातारा जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या स्वर मनशां परस व्हडतो म्हूण ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोरमुंडाराक जल्मोचे आदींच ओळखून आपल्या आवयचे कुसव्यांत अनुदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोरुंडाराचे सुक्रिस्ताक सगळ्या प्रबाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकांत ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें
अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयतलें सर्गीच्या जिविताची झोर जावंक पावलें. शेवट पर्यान तो रावलो विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्याच रोगताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गीच्या दुतां भोगतां सांगाती पृथ्वेर तुका बाकाणू निरंतरी तुजे मोहिमेन किर्तन आमी गायता. बापा करस तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देडी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सुसंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रगताची काळज, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालसींतलें पियेताव. तितलेय पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजें मरण परगट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडणुची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यान्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची खाकूद कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडसुडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये संगाती भाग्यवंत सुसे, तिचो निश्कलंक पती भाग्यवंत धर्म दुता आनी सोर काणी तुका मानल्यान त्या सगळ्या भोगतां बराबर भाग्यवंत सुवांव बातिस्ता बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. देवाचीं भुरगीं जाल्यार हेच देवाचो ताळो आयकून आमी ह्या संवसारांत स्वताचो, नितीचो आनी जेजूच्या
गोवायेचो ताळो जावंक जेजूनच शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां काणयेन पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निबार. दया करून हेची पितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या शेण्यांक आमी बरभाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशें परम तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तेच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवं. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकलत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकलत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओच तो मोगाळ जेजू जाका पयले पावट जुवांव स्नान दातारान ताची ओळख दिली. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती म्हणून. आनी हीच उतरां तर एका परम संस्कारांत आमी उचारता. ओच जेजू आमकां गोठायन बोड जावं आमचोय थाळो भावार्थाचो आनी मोगाचो कुरपेबंद जावंक. हे जेवणाका पयल्यांत ती सगळीं आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Moja Jesu, o pavitra sacramental tu sadac agita semur, au sotmanta. Soglia oscuros, tu sohanta puta, Jesu. Ani tu camoja men shiuta, au asha. Evirada. Tu jebu omodic mas puta, moja shiuta saina nikor, o tui turi moja kar santiano, au tuji lagi magda. Moja kar santatus asmoja turi, au toka vei magda, ani soglos magda magda de porta. Tuje surshilo, kursu ketnats magda nirminata. Amen. प्रार्थुया. भोव वर्त्या देवा, आमच्या दोयाळ बापा, बागेवन सुवांव स्नान दाताराची जल्मा परब आयज आमी संतोशान समोर ओंपली. सरवंडारा मुखार सारको कालतो जावन ताच्या वाणाची वादी सोडोवंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कुरपेन आमी ओदीक आनी ओदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचूं निर्मी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. उपकार मेळ्ळ्यात तांची कळोवणी. फिलोमेना कॉन्सेसांव मडगांवांत कोडीत करता. 10 वर्सां जालीं आमगेर भुरगें नासलें आनी म्हजी माय बाबार्थान दर दिसा मान्यावंत आग्नेलाचें नोबेन करून बाबार्थान मागताली. आयज आमी देवाक दिन वाचता. पाद्रांगणा वरवीं देवान आमकां भुरग्याचें देणें दिलां. बेगीनूच मान्यावंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो जावन मागता. तेच परी पावलिना तेयशेर पोंदातान म्हज्या नातवाक
बरीच थंडी आनी होंकली मारताली आनी आमी सगळीं भियेलीं हे मारेकाळ पिडेच्या काळांत. आनी तेन्ना आमी रोखडेंच मानिया भोव तागनेलाक उलो मारलो ह्या म्हज्या नातवाक पेकोणी फावो कर म्हूण. म्हज्या नातवाक पाद्रांगणा वरवीं पेकोणी फावो जाल्या आनी देखून हांव देवाक दिनवासतां ताका सारको बरो कर म्हूण मागतां. आनी बेगीनूच मानिया भोव तागनेलाक सांताचो मान फावो जावं म्हूण मागतां. कोरोना वायरस ही पिडा नपयत जावंक मागणें. बोव मोगाड आनी काकूटसार देबा तूं सदांच आमचें बोलेपण आशेताय. हे दिसांनी सगळो संवसार काळोखांत आनी भिरांतींत बुडला. आमची काळजां बोव दुखेस्त जाल्यांत. लाखांनी आमच्यो भाव भयणी हे कोरोना वायरस पिडेक लागून अंतरल्यांत आनी त्या बनोदीक पिडेंत कश्टावतात. बापा, आमी ल्हानविकायेन मागता तांकां सगल्यांक तुजी पेकोवणी फावो कर. आनी आमी आजून तुजे आदीन आसांव पूण आमचो फुडार काळोखांत बुडला असो दिसता. आमी काल्तिकायेन मागता हे अदृश्टाचे वेळार आमचो भावार्थ आनी मोग तुजेर बापा अदीक तीर आनी गोट कर आनी आमचे वयली भिरांत आनी कोंत पयस कर. आमी सरपटून मागता हे मारेकार पिडेचें मोड पयस कर आनी आमकां सगल्यांक पेकोवणी फावो करून काळजा मनाची शांती दी. अशें नव्यान आमी तुजे मुखार मोगाड आनी दोयाड आसने अणभवून आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान आनी मोगान आमी जियो. आमच्या देश कारबाराची मनां उजवाडाय. तांणी आपले परजेक बरें आसा तेंच करूंक आमच्या हॉस्पिटलांनी आनी हेर जाग्यांचेर पिडेस्तांची तरेकवार सेवा करतल्यांचेर सुभामपणी तुजो आशिर्वाद घाल. आमची सर्गेची आवय पिलार सायबीण, भाग्यवंत फ्रांसीस शाबेर मिसांवाचो आस्कारी, भाग्यवंत सुसेबाज गोंयचो पात्रोन आनी आमचो मोगाचो आस्कारी मानिया भोव तागनेलाचे बिडोनीन हे आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. उपकार मेळूंक मागणे. सोर पदीदार देवा, आमच्या सुर्गेच्या बापा, आमचे सोडोवणे खातीर तुजी मांदाबोड दिनवाशी मनान आमी अडकता आनी हेच खातीर तुज्या वेंचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी ओचुऱ्या लेगून करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानिया भोव तागनेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानिया भोव तागनेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान आमी मागता. तशेंच आतां मानिया भोव तागनेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंत जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार ओगेपणान तीर ओकोण बाबार्थान मानिया भोव तागनेला वरवीं आमच्यो गरजो बापाक आमी उबारुया. खेरीत भाशेन पिलाची सिस्टर निजिया ती सिरियस आसा, तिकाय मानिया भोव तागनेला वरवीं पेकोवणी फावो कर म्हूण मागुया. एक कुणा कशी फावो कर म्हूण आमी विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. ओगोणीत काकुदीच्या देबा, सरपट पडून तुज्या पांयां सरशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी कशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मानिया भोव तागनेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगड परगटणे उदेशी हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात बाबार्थाचो ओखोण जिवो ताळो जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार